गोय सरकार तशेच रान उदरगत महामंडळाच्या वतीन आता गोयात ताजू फेस्ट हे फेस्टिवल आयोजित केलेले आसा। गोयात आता साबार फेस्टिवल जावपाक लागला, म्हणजे फिल्म फेस्टिवला पासून वाइन फेस्टिवल म्हणा, फूड फेस्टिवल म्हणा, या धर्तरेचेर आता हे काजू फेस्ट सरकारान गोयात आयोजित केलेले आसा। हे दर वर्सा जातले अंदूच्यान या फेस्टाची सुरवात झालेली आसा अशें मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान सांगला। आता या फेस्टाचो एक बारीकसो खासा आकर्षण आनी एक बारीकसो नियाण आमी घेऊया भितून वचून। एंट्रन्सांतल्यान भितून सरना फुडें एक व्हडली माची, एक व्हडली स्टेज घातल्या, जेचेर गोंयची कातारां, कोंकणी कातारां आनी गोंयचे पारंपारीक नाच सादर जातात, जातून काजू फेस्टाक आयिल्ल्या लोकांचें मनोरंजन जाता। ह्या मनोरंजना वांगडाच लोक काजू फेस्टाक आयिल्ल्या काजूचेर आदारीत आशिल्ल्या स्टॉल्सांचेर भोंवतात। काजू उत्पादकां खातीर लागपी उपक्रमाचें प्रदर्शन हांगा तांकां पळोवपाक मेळटा। वेगवेगळे काजूंच्या प्रजातींच्या प्रदर्शना बरोबरूच काजू पासून तयार केल्लो सोरो आनी जिन्नसांचो आस्वाद घेत लोकांनी ह्या 2007 आयोजित केल्ल्या काजू फेस्टाचो बरोच आनंद घेतलो। आमी जे सांजे ह्या काजू फेस्टाक गेल्ले ते केन्ना रात जाली आमकांच कळोंक ना। ह्या काजू फेस्टाचो इतलोच उद्देश आशिल्लो की गांवगिऱ्या वाठारांतले जे काजू उत्पादक आसा तांचो काजू देश विदेशा पर्यंत पावचो म्हणून सरकारान, गोंय सरकारान ही घडोवन हाडिल्ली काजू फेस्ट महोत्सव आशिल्ले। तुमकां हे काजू फेस्टाचे महोत्सव कशें दिसले हेज्यो प्रतिक्रिया म्हाका जरूर कळयात। देव बरें करूं।